रुपेश बांदोडकर, तुमचो ओपोनंट जो आसा आयच्यान कॅम्पेन चालू जालेली आसा, तशेंच खुबसो सपोर्ट आहा. तुका कितें सांगपाचें दिसता ह्या हेजेर? पळय, आयज जे वेऱ्यां शांतादुर्गा टेंपला कडेन जे लोक एकठांय जाले, तो मतदारसंघ कसलो रेज मागूश, तो सुकूर नासलो या म्हापसा नासलो, तो रेज मागूश आसलो. पूण आयज तुवें पळयलां थंय त्या जाग्याचेर रेज मागूशचे लोक, सालिगांवचे लोक, गिरीचे लोक आनी खंयचे म्हापशेचे बशी भरून हाडलेले लोक. हितून तुमकां कळोन येवंक जाय गोंयकारांक की बीजेपीची जमीन हाल्ल्या. तांकां कळोन येयलां की तेंचो कॅन्डिडेट हारता. म्हणून आयज हे केदार नायकान हे सगळे भाड्याचे हाडून थंयसर पयशांनी हाडले काय कशे हाडले खबर ना, पूण बशी भरून भरून त्यो मारयोच्यो बशी भरून भरून थंयसर हाडून उबे केल्ल्यो. पूण हेजेर कळना बीजेपी हारलेले आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार असलें हे पळय जिल्ला इलेक्शन जाता, त्या इलेक्शनाक CM पार्टी प्रेसिडेंट हे येयनात. हे आयज रेज मागुशान सारकी माणी मारून बसले. कित्याक बसले? म्हणजे तेंचे हारलेले आहा, तांकां खबर आहा तेंचो कॅन्डिडेट पडटा. आनी कित्याक पडटा? कारण हे जे पळय बीजेपीन इतलीं वर्सां जे पळय करप्शन केलां, लोकांचेर जी म्हारगाय बसयल्या, लोकांचे रस्ते पाड घातल्या, हें जे पळय कितें गोंयान केलां, हेजें फळ गोंयकार आयज तांकां दिवपाक रावल्या. सर, प्रचार करपा खातीर एक रिपोर्ट कार्ड छापलेलो आसा, हेजेर तुजें कितें मत आसा? अरे बाबा, म्हाका एक सांग पळयात, हांवें कांय करूंकूच ना आनी हांवें ते बुकार छापल्या थंय. लोकांक चड खबर हेणी कितें केलां पळय ते फक्त कितें सांगतात, टेंपलाक सावंड सिस्टम दिलें, चर्चीन सावंड सिस्टम दिलें, खंयच्यो त्यो लायटी घातल्यो. अरे बाबा, त्यो लायटी घातल्यो, सावंड सिस्टम घातलें, तुमच्या बोल्सांतलें घातलां? तुमच्या बोल्सांतल्या पयशांनी त्यो लायटी घातल्यो, ते चर्चीक आनी देवळांचे सावंड सिस्टम दिलां ते पोरजेच्या लोकांच्या पयशांचे मरे ते. तुमी कित्याक रे बोपके मारता ते? तुमी कित्याक बडये मारता? हे पयशे लोकांचे, हे जिल्ल्यान फंड आहा ते कोणाचे? हेंच्यान हेणी जोडून हाडून दवरूंक ना थंय. हे पोरजेच्या लोकांचे पयशे हे मोडटा गे. ओके, रुपेश सर, एक प्रश्न तुमच्या खातीरूच आसा. अशें